Sabio. Sang yan din. Pati yung Good morning. Good morning, sir. How do you feel? Tasty, nice. Tasty. What is this? This is pickle. Pickle and what? Pickle and peas mix. What is called in English? It is kanji, no? Yeah? Yes. Which school are you from? Perpetual. Naveli? Yeah. Auntie, directly give me. What is auntie? Auntie, directly give. हॉटेल मॅनेजमेंट आला पण ही भात शिकोवपाची टेक्निक वारें येवपाक पयलींचे भाताक चाळ मारतात म्हणटात चाळो मारप म्हणजे मातशें निवळ ओल्ड टेक्निक भात सुकोवपाक सायड वच रे सायड भायर सर यो असो वच फाटल्यान रत्नागिरी सेवन पेज कशी हम न्यू करायची
We, the students of Pachasaka Convent High School, enjoyed coming to this place. We learned about harvesting and threshing. We also learned about different types of crops and where vermicompost and how we can make it as food. And we also enjoyed this country. डेप्युटी डायरेक्टर एग्रीकल्चर स्पेशली क्लाउडियासाची उमेद दिसता पोरबी दिता ताका ताणी इतली व्हरायटी ट्रायल केली तो फक्त भाजयेच हे न्ही फक्त भातू रोयता अशें न्ही तो बरो एक भाजी रोवपी शेतकार तो म्हाका दिसता जवळ जवळ 15-20 लाखाची तरी भाजी सप्लाय करता आसतलो काय त्याच्या मागीर आतां खबर ना म्हाका टोटल ग्रॉस जवळ जवळ 15 ते 20 लाखाची भाजी तो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक सप्लाय करता जेन्ना हांगा ड्रीप इरिगेशन सिस्टम इतली वेजिटेबलां जायनासलेले पूण तो वॉज द फर्स्ट पर्सन टू गो फॉर वेजिटेबल ड्रीप इरिगेशन सिस्टम ह्या लुगाराचेर आणि त्याने भरपूर भाजी पिकयल्या म्हणजे म्हाका दिसता तो असोच मुखार भाजी बरी पिकयतलो आणि आतां शेतूय बरें जायतलो बरी व्हरायटी ट्रायल करतलो कित्याक जे खावपाक बरें आसा ते लोकांक रोवपाक जाय म्हणजे ते हितून भितर ट्रायला भितर आमकां दिसता खंयचें खावपाक बरें तो टेस्ट करूनय दवरता म्हणजे ती बरी आसा काय ना तें कळपाक बऱ्या पडटलें हांव तसोच ताका परबी दिता आनी अशेंच ताणें चालू दवरचें आमचे डिपार्टमेंटा बरोबर आनी उमेदी हाडपी लोकांक अशें हांव मागता देव बरें करूं ते क्लाउडियस आणि डेरिक हांच्या शेतान जो आमी कॉन्सिक्वेंटली 2 वर्सां जाली आमी हो प्रोग्राम करता आनी ह्या प्रोग्राम एकदा उमेदीन सांगनच दिसता की ज्यो व्हेरायटी आमच्यो कृषी विज्ञान केंद्रान तांकां दिल्ल्यो गेल्या वर्सा ताणें ब्लॅक रायस लायिल्लो ह्या वर्सा ताका आमी 2 नवी व्हेरायटी दिल्ली किंवा रत्नागिरी 7 आनीक सह्याद्री केंपेमुक्ती म्हणून व्हेरायटी दिल्ली हो जो प्रोग्राम आसा आमचो तो कृषी विज्ञान केंद्र आणि झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस आणि हो शेतकार यांच्या जोड पालवान हो जाल्लो आसा हाची मुख्य खासायत म्हळ्यार कितें की रत्नागिरी 7 ही जी व्हेरायटी आसा ती आमी लास्ट टायम बी दिल्ली आनी ती आतां आमी जवळपास एक जयाक रिप्लेसमेंट म्हणून आमी ती ट्राय करता कारण हाती फुडें ते जयाची बी मेळपाक खूब मुश्कील जातलें तर रत्नागिरी 7 ही आतां आमी टेस्ट करून सगळे भुरग्यांनी आनीक सगळे जमल्या शेतकारांक पयली आसा ती तांबडी करडेची आनीक पयलीं पांड्यो म्हूण येतालो आनीक कर्जत 8 म्हूण येताले तर त्या प्रमाणचे तांबडी करडेची हे बी आसा आनीक जेवपाक एकदम गोड तेजे तर एकदम उत्तम आणि 120 ते 125 दिसां भितर जात जाता तर आमचो पर्याय आसा कृषी विज्ञान केंद्रातर्फे की आतां हे आमचे जवळपास 4थी वर्स आसा आणि आमी आमच्या डायरेक्टर उलयले आसा की हाची मोठ्या प्रमाणात आणि ही रिलीज जाल्ली आमची दापोली कृषी विद्यापीठांतल्यान आणि आमी तांकां सांगपाक सोदता की ही व्हेरायटी जी आसा ती हाजे फुडें मोठ्या प्रमाणात आमकां तेणी ब्रिडरशीप दिवचें आणि आमी ते कल्टिवेट करून संबंध गांवांक दितले हांगा सह्याद्री 7 ही जी व्हेरायटी आसा ती व्हेरायटी आनी जया ज्योती कंपेर करपा खातीर आत्माचे अंडर डेमॉन्स्ट्रेशन घेतले आमी ती काणकोण सावन सगळी भागांत आख्खे सावथ झोन जो आसा सावथ डिस्ट्रिक्टांक आमी दिल्ले आसा आनीक ताजे रिजल्ट एकदम बरे येयले आसा आनीक आमकां दिसता की ही व्हेरायटी शेतकऱ्यांक मोठ्या प्रमाणात लावची जशें आमी कर्जत 3 ही व्हेरायटी पयली दिल्ली आनी ती आतां कर्जत ती मोठ्या प्रमाणात लायली वयता सगळ्या शेतकाऱ्यांक तर ह्याच प्रमाणाक शेतकऱ्यांनी ही रत्नागिरी 7 लावची आनीक बरे प्रमाणात कारण मड्डी शेतांक ती बरी जाता मड्डी शेतांक आनीक पावसाचे बी समतोल प्रमाणात ती जाता आनीक मेन म्हळ्यार ती लॉजिंग जायना आड पडना हाय ताची खासियत आसा तर शेतकऱ्याक ह्या कार्यक्रमा अंतर्गत आमी सांगून दिसता की ताणें शेतांत वयचें आनीक जी भुरगीं जी आयली आसा वेगवेगळ्या स्कुलांतली तो प्रत्येक वर्सा वेगवेगळ्या स्कुलांतल्या भुरग्यांक आपयता जेणे करून तांकां कळपा जाय की आमची पारंपारीक शेती कितें आनी ती फुडें कशी टिकोवन दवरपी होय उपक्रम तो दवरता त्याच बरोबर तो रत्नागिरी 7 कर्जत ज्योती हांची पेज बी करता आनी ती पेज बी सगळ्या लोकांक जेवपाक जेणे करून कळटा की बाबा हेजी टेस्ट कशी आसा तर हांव डेरिक आनीक ताच्या भावाक एकदम परत एकदां शुभेच्छा दिता हो तेमी एक बरो उपक्रम करता आनीक हाजी फळ हें निश्चित बरें आसतलें अशें मागता थँक्यू हो प्रोग्राम आमी केला हिंगा क्लाउडियस गेले तो एक बरो उमेदी शेतकार तो एक नवी व्हेरायटी रोवन दाखयता दुसरें तो पेज करून दाखयता एक खंयची व्हेरायटी टिकपा त्याची ती कुकिंग क्वालिटी बरी आसपा जाय आजकाल डिमांड आमी पळयल्या की
तांबडी कण्णी तांदूळ आहा ती बरी हपता आनी रेट ताका बरी मेळटा. सो हे दृश्टीन म्हाका दिसता की आमचो क्लाउदियस भाव हे नवी नवी वेरायटी आमकां लावून तो खूब मदत करता. आनी सेकंडली दुसरे त्यो उकडून वो ते पेज करून लोकांक टेस्ट करूंक मेळटा. दुसरें आनीक एक खुशालकाय हे सांगपाक की भुरगीं येता हिंगा आनी चोवपाक हें आमकां नवी जनरेशन हे एग्रीकल्चरा कोण येना. आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट खूब प्रयत्न करता की हे फेलो लँड एग्रीकल्चर कोणें कित्याक सोडून दिले ती हाडपाची प्रयत्न करताय. नवी जनरेशन येना. सो हे नवी जनरेशना इंट्रोडक्शन करून हे भुरग्यांक ही आमची पारंपारीक पद्दत हे एग्रीकल्चर कशें चलता हें दाखोवपाक हे एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी क्लाउदियस दिता. दुसरें एग्रीकल्चर कम्युनिटी फार्मिंगा उद्देशी एक लोकांचो एक एकवट करून हे फेलो लँड आहा तो खुबशे कमी केला. दुसरें एग्रीकल्चर मॅकनायझेशना उद्देशी मॅकनायझेशन म्हळ्यार तुगेलें प्लाविंग मॅकनायज ट्रान्सप्लांटींग आनी हार्वेस्टिंग उद्देशी लोकांचे खुबशे त्रास कितें पेडी रोवपाक आहा तें कमी जालें आनी चडन चड लोक आतां शेतां वचपाक उमेद दाखयता. फार्मान आसा ताणें आमकां इन्वायट केला. हांव शेंडी स्कुलाची टीचर लेट श्री विनायक गोपाल शेंडी ह्या स्कुलाची टीचर हांव आनी हो म्हजो आमचो पीटी सर. हांव आमच्या भुरग्यांक घेवन ह्या क्लाउताच्या फार्मांत आयला दाखोवपाक आमच्या जे फुडली पिळगी जी आसा आमच्या गोंयाचे जे कल्चर आसा आमचे ऑक्युपेशन्स आहा लायक फार्मींग हे आतां थोडे थोडे धुवत वता ताचे हेंच आयडेंटिटी कावर जाता. पूण क्लाउतान हें सांबाळून दवरला. तशें जायतेच शेतकार आसा जे आमचे जे एक्टिविटी ऑफ एग्रीकल्चर आसा तो कंटिन्यू आसा. हे आमच्या भुरग्यांक दाखोवपाक हाडला कशें आमच्या पुर्वजांनी जे जे ही फार्मींग एक्टिविटी कशी करताले हे क्लाउतान आपल्याच्या फार्मान हे धाकटुलेशा फार्मान ताणें दाखोवन दिल्लें आसा. हांव क्लाउताक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें आमच्या स्कुलाक इन्विटेशन दिलें आनी आनी आमच्या भुरग्यांक कळून आयलें की मॅन्युअली जे हातान कशी एकठांय कशी गोंयकार हे आमचे दायज मुखार व्हरपाक जाय हे क्लाउतान आमकां दिलां. आनी बेस्ट पार्ट कितें तांची पेज जी हें कितें जाता सॉफ्ट ड्रिंक सामोसा हे आर्टिफिशियल जे आमचे हेल्थाक बरें न्ही पूण जी पेज जी आसा जायते तरेची पेज ताणें रांदून दवरल्या. त्या पेजेचे बांगडा आनी एक तो टेस्ट हाडपाक ताणें तोंडान भाजलो बांगडो दिल्लो आसा. ताजे बाडे उकडलेले आंबाडे आनी पिकल दिल्ले आसा. रुचीक एकदम बरें की बरें तें हांव न्ही एक वाटी न्ही 2-3 वाटी जेवलें जमनीर वरसून जेवलें आनी म्हाका दिसलें होय आमी गोंयकार आजून आसा जिते. थँक्यू क्लाउड फॉर योर इन्विटेशन. थँक्यू. Wait. What is your message for the farmers? My message for all the youths, especially I want to tell that each one of you all have to jump in this activity. Like this is going on, it is going to dust, but just because we are not respecting the farmer, we don't know our children, the future generation really don't know. Means like from where the rice is coming. It is not coming from a supermarket. It is coming from the field. What pains they are taking to feed us. If we don't continue this, my message for the youth and the farmers that if you don't continue this, it will die and we will also be we will stop. Thank you very much. Okay. Thank you very much. खरेंच चड खुशालकाय आज भुरगीं आसली आमचे सर डेप्युटी डायरेक्टर सर दत्तप्रसाद आमचो गांवकार आनी आमचो राजेश सर ऑफिसर डिसेल ऑफिसर झाडिओ सर म्हाका बरें दिसलें कित्याक हे हांव जे करता ताजे एक डेटा बेज तरी तांकां पावता आनी खरेंच ते मुखार कशें फुडें व्हरपाचें तें आतां तेंचें काम. कित्याक तेंच्यांनी म्हाका ती एक ट्राय करपाक दिली हांवें ट्राय केली आनी हांव सदां इन एग्रीकल्चरान हांव सदां एक्सपेरिमेंट करीत आसता. आय एम अ फेलियर पूण हांव सदां सक्सीड जाता. आनी तशेंच म्हजी एक मोटीव आसा. आयज आमी फार्मर जाले पूण आमी फाल्यां आसचे नात.
कोण तरी फाल्यां आमची पोझिशन घेवपाक जाय, कोणे तरी फार्मर जावपाक जाय, गोंया एग्रीकल्चर कंटिन्यू वतलो जाल्यार थोडे उमेद दाखोवपाक जाय. आतां हे स्कूल लेवला एड्युकेशन पॉलिसी भितर त्यांनी हाडले आसा किचन गार्डनिंग एग्रीकल्चर सेक्टराक कितें तरी जावचें. सो ते भुरग्यांनी आतां हांव इन्वायट करता आनी तिवूय म्हाका रिक्वेस्ट करता आपूण इस्कॉल येता ते आनी 2 इस्कॉल सांगलेली पूण स्पेस ना जावन तांकां मातसो नेक्स्ट टायम हें करतलो हांव. सो तेंचो इंट्रस्ट वाडत आहा हेजेर कोटा फाल्यां एक 10-15 तरी भुरगीं ते फिल्डाक वतली. हांव एकलो आहा, म्हज्या फाटल्यान तरी 15 भुरगीं तरी नेक्स्ट जनरेशना फुडें चलले जाल्यार इट्स अ सक्सेस स्टोरी फॉर मी. आनी अशें जे ट्रेडिशनल फार्मींग आहा तें आमकां पळोवपाक मेळना. फुडाराक सगळें मेकनायज जातलें तें आमी मेकनायजूय करतले आनी जे सुवाते मिशनरी पावना थंय ट्रेडिशनल कंटिन्यू दवरचें. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा एग्रीकल्चर आनी केंद्र ते आहाय ते सदां सपोर्ट करताय विथ डिफरंट प्रोग्राम्स. आनी आमी तेजे एक्सपिरियन्स घेवन आयज हांव इतलो मुखार पावला हे दोनी डिपार्टमेंटाचे आदाराक लागून. आनी हांवें जायते अनुभवला कित्याक हांवें जायते टूर बी केल्या. सो म्हाका एक्सपिरियन्स जायते मेळ्ळा. हांव ते म्हजे एक्सपिरियन्स भायर काडून हांव दुसऱ्याक शेअर करता जशे भुरगीं आनी आमचे दुसरे शेतकार. सो थँक्यू व्हेरी मच डिपार्टमेंट ऑफ गोवा.